As part of the Fit India movement, the Old Goa Police organized a fitness and awareness drive at St. Cathedral Church, Old Goa. The month-long fitness movement by the Old Goa Police concluded on Tuesday with the participation of various schools. Chief Minister Pramod Sawant stated that other police stations in the state will also conduct the activities every year. Next वचून बाकीचे पुलिस स्टेशन इनिशिएटिव्स घेऊन थंयसर हे कार्यक्रम करतले स्टार्टेड बाय वन पुलिस स्टेशन. फिट इंडिया मुवमेंट हो आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान सुरू केला कित्याक त्याच्या मनांत आमच्या आख्या भारताच्या नागरिकांक एटलिस्ट मिनिमम फिटनेस आसून आमचे भारत देश एक उमेदीन आनीक बऱ्या भलायकेन रावलेलो नागरिकांचो वावर करतले नागरिकांचो देशा पासत वावुरतले नागरिकांचो जावचो हे मनान धरून आमच्या हांगासर ओल्ड गोवा फाटले एक म्हयनो पासून गोवा पुलीस आमचे ओल्ड गोवा पुलीस इनिशिएटीव घेवन लोकां आनीक पुलिसां मदें हो संबंद वाडोवन रिलेशनशीप वाडोवन हो फिट इंडिया मुवमेंट फुडें व्हरतात. आयज ताचो कन्क्लुडिंग प्रोग्राम आनी आयज ऑनरेबल सीएमूय येतलो म्हूण घुमयलां आनी हो प्रोग्राम आख्खें गोंयचे नागरीक भारताचे नागरीक एक जावन पुलिसां बरोबर सगळ्या सेवक समाजीक सेवकां बरोबर आमी नागरिकांनी ताका पाठिंबो दिवंक जाय, फुडाकार दिवंक जाय आनी आमी सगळे आमचे वतीन फीट जावन आमच्या वावराक आमकां दिल्लें कार्य आमी बरे भाशेन करूंक आमी वावरूंक जाय. Sagun Gowde for Herald TV.